संवसारी वस्तूक न्हय पूण सोरींच्या वस्तूंचे नदर मारपाक आमकां उलो करता. संवसारी वस्तू सोरोन वेतात. जावं घडीक आमी बरे बरे कपडे न्हेसतात, जावं घडीक व्हडल्या बंगल्यांनी आमी रावतात, जावं घडीक व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो आमच्या लागीं आसात, पूण हे सगळे सोदता, पिड्ड्यार जाता, कोलोम येता, कोबार जाता. पूण देवाचें राज सासनांक तोपता आनी हाकाच लागून ह्या राजाचें नदर धरून आमचें जिवीत जियोंक आयज आमकां उलो जाण आसा. प्रितेच्या भयणी भावांनो, एक फामाद बरोवपी अशें म्हणटा, अ ड्रांकर्ड इज लायक अ विस्की बॉटल वीथ नॅक एन्ड बॅली विदाउट अ हेड. प्रितेच्या भयणी भावांनो, बेबदीकायेक लोबदोन हाप ये मोस मार असलें धोरण आमी घेवन जियेल्या तो जाल्यार आमी निसंटरांक पावता.